राघव चड्डा आनी शुक्रारा आम आदमी पक्षांतल्यान राजीनामो दिलो. पक्षात गंभीर फूट पडिल्ल्याचो दावो करीत राज्यसभेतले 7 खासदार भाजपात प्रवेश करतले अशी माहिती दिल्ली घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत राघव चड्डान दिली. राघव चड्डा हांणी शुक्रारा आम आदमी पक्षांतल्यान राजिनामो दिलो. दिल्ली पत्रकार परिशदेत राघव चड्डान सांगले, हांवें म्हज्या रगत आनी घामान वाडयल्लो आनी म्हज्या तरणाटेपणाची 15 वर्सां समर्पीत केल्ली आप आतां आपल्या तत्वांपासून, मुल्यांपासून आनी मुळाव्या नितीपासून पयस करता. हो पक्ष आतां देशाच्या बऱ्या खातीर न्हय तर वैयक्तीक फायद्या खातीर वावुरता. फाटल्या कांय वर्सां सावन म्हाका दिसलें की हांव चुकीच्या पक्षांतलो योग्य मनीस म्हूण, देखून आयज हांव आप पक्षापासून वेगळो जावन जनतेच्या आनीक लागीं वतलो. तशेंच पक्षात गंभीर फूट पडिल्ल्याचो दावो करीत राज्यसभेतले 7 खासदार भाजपात प्रवेश करतले अशी माहिती तांणी दिली. पॉजिटिव पॉलिटिक्स करें, इसीलिए हमने ये डिसाइड किया that we the 2/3 members of parliament of the belonging to the Aam Aadmi Party in Rajya Sabha exercise the provisions of the Constitution of India and merge ourselves with the BJP. हम बीजेपी में विलय करते हैं. पिछले 12 सालों में भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है, उसने कई मजबूत ऐसे फैसले लिए जो आज से पहले नेता फैसले लेने से शायद डरते थे, चाहे वो आतंकवाद की जड़ें उखाड़कर फेंकना हो या भारत को विश्व की टॉप इकोनॉमीज में लाना हो. और इस नेतृत्व पे जनता ने एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3-3 बार मोहर लगाई है. हम सब अपने आप को सौभाग्यशाली महसूस कर रहे हैं कि हम माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप में और गृह मंत्री अमित शाह जी की संकल्प शक्ति के साथ जुड़कर बिना रुके और बिना थके देश के लिए काम करेंगे. और जिन लोगों के मन में थोड़ी पीड़ा थी, दुख था कि मैं बतौर एक सांसद जो ऑर्डिनरी सिटीजन्स के ऑर्डिनरी इश्यूज को पार्लियामेंट में उठा रहा था, मैं शायद नहीं उठा पाऊंगा क्योंकि मेरी अपनी पार्टी ने मेरी आवाज बंद कर दी थी. मैं उन्हें भी कहना चाहता हूं कि आप चिंता मत करिए, मैं उसी कमिटमेंट, उसी जोश और उसी एनर्जी के साथ आपके तमाम मुद्दे उठाता रहूंगा. Bureau report, Gomantak TV.